हे आमच्या गावांचे सगळ्यांत मोठे फुडकूल गांजे गांवान हे आम्ही 3 फावटी पुरयल्ले आसा आणि परत आम्ही पुरयता म्हणून ते परत परत तशेंच जाता आणि हांगा कितले जाण पडलेले आसा आमकांच खबर आसा 5-6 जाण तरी पडलेले आसा आणि हेजेर कोणूच लक्ष दिना आणि काय करिना आणि तो कोण काम केल्लो ते आमकां खबर ना पण आमी आमचे परेन आमी प्रयत्न करता आणि परत परत फातर घालून पुरयता ते पूण पावस येदो व्हडलो पडटा की ते परत परत व्हांवून वयता आणि कोणी कितें जालें जाल्यार आमी आमकां जबाबदार ना आमी गांजेचे म्हण आमकां खबर आसा की हांगा फोंडकुला पूण लोक येता तांकां खबर ना न्हू तेन्ना लोक येता ते वयता घाप करून वयता मोटरसायकली पडटा दोग जाणांक आमी काडलेले आसा हांगा धांवोनूच हांगासून न्ही WRDची पायपलायन गेल्ली आसा 25 मिनटाचो प्लॅन जावपाचो आसा ती पायपलायन गेल्ली आसा पाळये साठी तेन्ना त्या कॉन्ट्रॅक्टरान अर्दवरचें काम केलां आनी अशीच माती घातला आनी गेला तो ते पावसान ती नेमला नेमोन हांगा आतां ते 5-6 जाण तरी पडलेले आमी ते आतां 4-5 फावटी तरी पुरयले पुरोवनूच तेजेर कोणूच लक्ष दिना म्हणून आमी आतां परते पुरयता तो कॉन्ट्रॅक्टरान येवन तेजेर लक्ष दिवचें की आमी हे पुरयता तेजेर तेणी एक लक्ष दिवन तेजेर येवन कॉन्क्रीट घालचो इतकेंच सांगता हांव